देव जागरेश्वर जो नवसाक पावणारा देव म्हणून जी संबंध गोयान ख्याती आसा आणि या देवाच्या दर्शनाक देवाक आवण करपाक हांगासर संबंध गोयातल्या काना कोपऱ्यातल्यान भाविक सकाळी फातोडेर जे येतात ते मोठ्या भक्तिभावान संबंध दीसभर आपल्यो गाराण्यो आपल्यो सांगणे जे आसा ते देवाच्या फुड्यान मांडटात आणि देवूय तांकां भरभरून दिता त्यांच्या सांगण्यांक त्यांच्या नवसाक पावणारो अशी ह्या देवाची आख्यायिका आसा आणि त्या अनुसार जे जे लोक हांगासर आपल्यो मागण्यो घेवन येयल्ल्यो आसा त्यो देवान त्यांच्यो पुऱ्यो केल्ल्यो आसा कोणूय आसूं आनी कोणाक भुरगीं ना तांकां सुद्दां भुरगीं देणारो असो हो देव आसा कसलेय नवस आसूं ते फेडणारो म्हणून ह्या देवाची संबंद गोंया भितर एक गणना आसा आणि त्यानुसार आज ह्या देवाचो उत्सव मोठ्या उमेदीन मोठ्या दबाज्यान म्हणटा तशें संबंद गोंयचे लोक हांगासर येवन आणि ह्या गांवचे जे आमचे शिवोलकार आसात हो देव असो आसा की हांगासर सगळ्या जाती धर्माचे लोक एके कडेन येवन उत्सव साजरो करतात हिंदू आणि क्रिस्तांव दोगूय जातीचे लोक हांगासर येवन ह्या देवाच्या भक्तिभावान हांगासर पुजा अर्चा करतात देवाच्यो जे जे कितें विधी आसात ते सगळे हांगासर केले वयतात वेगवेगळ्या तरेची हांगासर सोंगां घेतली वयता ह्या देवाचे जागरियाचे त्या उपरांत अनेक तरेची सोंगां हांगासर आसतात घुमटां मादळ्यांची आणि तियात्र अशा तरेन एक स्वरूप जे भव्य स्वरूप ह्या उत्सवाचे आसता आणि परत एकदा हांव सबंद गोंयकारांक ह्या देवान आयज जे कोविडचे महामारीचे संकट सबंद गोंयाचेरूच न्हू तर सबंद जगाचेर पसरलेले आसा देवा जागरिया कडेन मागता की देवा जागरिया तूं फुडें सरोन हे जे संकट सबंद गोंयाचेर आनी सबंद हिंदुस्थानाचेरूच न्हू तर सबंद जगाचेर जे पसरलेले आसा ते क्षणांत तुजो एक वरदहस्त सगळ्यांचेर पावन ह्या रोगराईचो नायनाट जावचो अशी हांव तुजे कडेन प्रार्थना करतां आणि येणारे नवीन वर्ष सगळ्यांक हांव नवीन वर्षाच्यो शुभेच्छा दितां आणि येणारे नवीन वर्ष सगळ्यांक सुखाचे समाधानाचे आणि बरें आरोग्य दिणारे वचो आणि सगळ्यांचे जे जे मनोकामना आसा जे जे धंद्यान जांकां जे अडचणी येयल्या जांकां लॉस जाला त्या सगळ्यांचें नुकसान भरून येवन बरें आयुश्य आरोग्य सगळ्यांक मेळचें अशी हांव देवा जागरियाच्या चरणी नम्र विनंती करतां देव बरें